अर्गां तुका समेय जेजू होगलाप तुका समेय जेजू महिमा तुका समेय जेजू अर्गां तुका देव बापा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. म्हजें नांव नैजिल हांव ब्रह्मावर्तान येयला. तशें पयलें हांवें रेतीर केला सुमार ही म्हजी 25वी रेतीर जावन आसा. ही म्हणल्यार हर एक वर्सा करते तसं 500 वर्सांतून हांगासर आसा हांव येवन आसा. देवाचें उतर आयकून पयले रेतीर केल्ल्या वेळार म्हाका सुडका मेळ्ळी. हांगासर पयले रेतीरेंतूच म्हाका देवान सुडका दिली आनी देव सुडका दीत जाल्यार खरी सुडका ताज्या मागीर परतेन बांदपाच ना. आज येयला जाल्यार हांव देवाचें उतर आनीक आयकून आनी हर एक शुक्र शेनवारा त्या दीस म्हजें समर्पण जाल्लें. हांवें संपूर्ण रितीन सरेंडर जाल्लो देवाक. कित्याक जायतीं वर्सां संवसारांत जियेलो, ल्हानतन व्हड वरें जालो, जायते कारबार केल्ले म्हाज्या जिवितांत, जायते जोडले, जायते इश्ट मंत्र आसले, बरे बरे मनीस संवसारांत आसले. म्हाका म्हजे कुटामी बरे आसले जाल्यार समाधान नासलें. समाधान खंयसरी म्हाका मेळोंक ना. कित्याक समाधान सोदून सगळ्या कुशीन गेलो खंयसरी मेळोंक नासलें. तरी हांगासर येयलो आनी म्हज्या लागीं कितेंच जायना म्हणून देवा मुखार हांवें हात उबारले दोनी. आनी म्हाका जिवंक जायना, वाट दाखय म्हणून. आनी म्हज्या जिवितांत संपूर्ण हांव तुका समर्पीत जावन आसता, तुका साक्ष जावन जियेता आनी तुका विस्वासी रावता. म्हजें म्हणलें कोणूच ना ह्या संवसारांत, तूं एकलो मात्र म्हाका सांगात दिवंक शकताय म्हणून. त्या उतरा वयर कोणें सांडल्यार हांव तुका सणचो ना म्हणलेलो सरस्वराच्या उतराक साक्ष जावन. ते हांवें मनांत घेतले आनी आजून पर्यंत सरस्वर देव म्हाका आदार दिवन आसा. सोलवल्लेला म्हाका सत्वल्लो, निराश जाल्ल्या म्हाका धैर्यान भरले. आनी हांव कितें पुरो उगडून घेतलें, कितेंच ना म्हणून जाल्लो, जिरो जाल्ल्या म्हाका देवान पुरो फाटी दिले. एका वेळार हांगासर येताना आपूण दुसऱ्या भावांच्या कारार येवन अशेंच म्हाका म्हणलें एक पेटी इजमाल घालो की पयशे आसनातले, येवंकी पयशे नासले, फ्री हांगासर 1 वर्स वरें हांव येयलो. आज देवान सक्कडी दिलं. हांव कोणाच्या कारार बसून येतालो अशें भावांच्या. आज कार घेवन कारार आपण हाडचें, घर नासलेल्या म्हाका येवताना परिस्थिती म्हाजी 2-3 कोल्ट म्हाका म्हयन्याक एक कुशीन कोल्ट. इतलो देदिस्पर जातालो गे. दुस्मानान तितलो म्हाका वेडो घाल्लो, रिणान तितलो म्हाका वेडो घाल्लो. एक सायडार घर बांदप म्हणून भायर सरला, घराक कितेंय कॉम्प्लिकेशन जावन अडकल पडली. 2 वर्सां घर ना. एक रुमांत आमी 5 जाणां जिवन आसल्या. एक रुमांत एकच रूम 5 जाणां जिवन आसले. ते कश्ट, तितले कश्ट. आनी हांव प्रायाक पावल्यार कित्याक अशें जाता, खंयसर वचून मागल्यार हांव मागण्यार आसलो, भावार्थ ना, बरवसो ना देव दिता म्हणून. आज म्हाका भावार्थ घट जाला आनी बरवसो आसा, म्हाका देव दिता, म्हाका पोसता देव, म्हाका सांबाळता म्हणून. मागणें केल्यार पावना, भावार्थ आसाजे आनी बरवसोय आसाजे देव दिता म्हणून. दिसानातल्या वस्तू वयर आमी भावार्थ दवरचे, बरवसो दवरचे. हांव कितें म्हाका दोळे दिसता ते मात्र पातयेवन आसलो, जे कितें म्हाज्या दोळ्या मुखार आसा तेंच्या वयर मात्र म्हाजे पातयेनी आसले. आज खरें सच सांगचें जाल्यार दिसानातलेल्या वस्तू वयर म्हजो भावार्थ आसा. हांव चिंतो की चिंतिना एके पटी कशें हें पुरो जालें म्हणून हांव चिंता म्हज्या फाटल्या जिवितांत. इतलो तेंप हांव हांगासर येता. हांवें चिंतो ना, त्या दिसा एक निर्णय करून गेल्लो, तुमच्या बरें हांगासर एक वस्ती रितीर केली हांवें. आनी मुखार ब्रदर एंड्रू भाव तेंचे ब्रदर सांगात हांवें येवचें. तेणी इतले समर्पीत जाल्यात देवाच्या उतराक, इतले खालतीमान घाल्यात, देव बऱ्यांतीन जिवन आसात तांकां पळयलें हांवें. हांव साबार पास्टरांक ब्रदरांक पुरो पळोवन आसलो आनी म्हाका देवा वयर विस्वास नासलो आनी पाद्र्यापा वयर ब्रदरा वयर म्हाका विस्वास नासलो. कित्याक उतर परगट करताच करेक्ट जाल्यार ते जियेनात. म्हाका खरो एक पार्टनर म्हणयत ब्रदर एंड्रू मेळ्ळो आनी ताका हांवें पांखरूंक पळयलें. तो उलयता मात्री जियेता गे म्हणून.
तेज्या लागीं रावन तेज्या सांगाता जिवन पळयलें यो मनीस संवसाराक कंप्लीट फाट केला. ह्या भावान कंप्लीट देवाचे उतार पाळण जिवन आसा, कित्याक म्हाका जायना, म्हाकाय जाता. आनी तेज्या सांगाता रावलो आनी तेज्या झुजार रावलो. तो जी येता म्हाका कित्याक जायना. हांवें निर्धार केलो तो शुक्रार शेनवार येता जाल्यार हांवूय येता. हांवें पवित्र पुस्तक घेतलो पयले फावटी आनी ब्रदराक सांगलें हांवें पवित्र पुस्तक घेतला. ब्रदर सांगलेलो जावन दी म्हज्यानी चड जन्म हितून तूं आसली तुका मेळोवन दी म्हणून. त्या दिसा आशिर्वाद दिलेलो. आनी आज पर्यंत 5-6 वर्सां जावन कळनासतना ह्या देवाच्या मोगांत आसा. ह्या दैवी कुटुंबाच्या एकवटांत हांवूय आसा. इतत म्हजी संतोशाची खबर. कित्याक आनी जीनभर येत मोगांत ह्या एकवटांत आसतना खंडीत ही रेतीर हांव विसरोनचो ना. ह्या जिवंत देवाक केदींच विसरोनचो ना. आनी ही रेतीर आजीक जाली म्हणून चिंतून आमी फाटकन गेल्यार खंडीत आमी देवाक विसरतले. कित्याक संवसारांत जायते आसा तुमकां कळीत आसा. संवसारांत रावून ह्या सरस्पर जिवंत देवाक साक्ष दिवन ह्या भोवरतांत जिवंक सलीच ना. आमी एटलिस्ट एक हप्त्यांत एक दीस म्हणी हांगासर येयल्यार आमी हप्त्यांत आतां हांगातावन गेल्ल्या उपरांत चुकोवन पडचे सहज. कुटुंब आसा, घरदार आसा, काम आसा आनी संवसारी मनशां आसात. तेंच्या सांगात आमी बऱ्यान चिंतून गेल्यार आमकां थंयसर वायटच जाता. तशें म्हणून आमी शुक्रार शेनवार येताना परत परत आमची सूख आमी वळखून घेता आनी आमकां जिवीत परिवर्तन करून जिवंक आमकां एक वाट हांगासर आसा. सगळो दीस शाबत पाळोवंक एक अवकाश आसा. वय ते हांव पाळण्या वरी आज हांव सांगते आसा. हांव जिवन आसा आनी हांव पाळण आसा. आनी ह्या सरस्वरात जिवंत देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत हांवूय आसा. त्या देखून आज हांव सुपळ जाला. दूख ना म्हाका, बेजारय ना आनी म्हजें संपूर्ण सुटका जाला. खंयच्याय बंद पासून तापून ना. त्या देखून हांव जेजूक अर्गां दिता. अर्गां तुका स्मेय जेजू, होगलाप तुका स्मेय जेजू, महिमा तुका स्मेय जेजू.